प्रमोद सावंत गोयचो मुखेलमंत्री जाल्या उपरांत आजून एकय मंत्रिमंडळ बसका जावंक नासली। मंगळारा ताका म्हूर्त मेळ्ळो। मंगळारा दीस प्रमोद सावंताच्या मंत्रिमंडळाची पयली बसका मंत्रालयांत जाली। मंत्रिमंडळान कुमेरी लोकांचे प्रश्न सुटावे करपा खातीर कत्राटाचेर आशिल्ल्या कामगारांक मुद्दत वाडोवन दिवप, बायो टॉयलेटाचो दर कमी करप, तशेंच भलायकी कायद्यान सिवेज जोडणीचो आस्पाव करप आनी गोवा मायल्साक सुरक्षा दिवपाचो थाराव मंत्रिमंडळ बसकेन जाला। तशेंच टॅक्सीकारांक गोवा मायल्सा कडेन नोंदणी करपाची सक्ती करपा खातीर कायद्यान बदल करतले, अशी म्हायती मुखेलमंत्री सावंतान मंत्रिमंडळ बसके उपरांत पत्रकारांक दिली। कुमेरीचो आमचो कलेक्टराच्या अंडर काही स्टाफ आसा नॉर्थाक आनी सावथाक, तांकां कुमेरीचे इश्यूज खूब लॉंग पेंडींग इश्यू आसा जे सॉल्व जायना खुबशे, कारण ते स्टाफूच तो हे नाशिल्लो, ते एक्सपोस्ट कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आशिल्लो, तांकां एक्सपोस्ट एप्रुवल ऑलरेडी दिलें 16 पर्यंतचे, आनी कुमेरीचे काही इश्यूज आसात नॉर्थाचे आनी सावथाचे, ते जाता तितके बेगीन आमकां सॉर्ट आवट करपाक जाय, त्या खातीर ते बेगिनात बेगीन सॉर्ट आवट जातले। सो तो पयलो इश्यू आशिल्लो। दुसरो इश्यू आशिल्लो ODF, ओपन डेफिकेशन फ्री। आमी एक्चुली सगळे फॉर्म जे आसा हे म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत एरियांनी अवेलेबल आसा, वीच इज स्टील 30th जून पर्यंत फॉर्म अवेलेबल आसतले। सगळ्या प्रत्येक ज्याच्या कडेन टॉयलेट अवेलेबल ना त्यांच्यानी बायो टॉयलेट पंचायत एरियांनी आमी ऑलरेडी सांगला की बायो टॉयलेट दितले। म्हणजे एक बरें डिसिजन गोंयकारा खातीर आसा। ताजे रेट्स जे आसा हे आमी रिवायज केल्या। तांकां रेट्स आमी फॉर जनरल पब्लीक म्हणजे जनरल कॅटेगरींतल्या लोकांक 4,500 रुपया, फॉर OBC इट इज 2,500 रुपया, एंड फॉर SC आनी ST इट इज 1,000 रुपीज तांच्यांनी पेमेंट करपाचो आसा। सो दॅट मॅक्झिमम जाणांक गोंय हे आमी खूब ओपन डेफिकेशन फ्री जावपाक खूब फाटीं उरल्या, बट 31 ऑगस्ट पर्यंत गोंय ओपन डेफिकेशन फ्री जावपाक जाय। 31 ऑगस्ट पर्यंत 30 जून पर्यंत दिले, कारण आमी ऑलरेडी बायो टॉयलेट जी आसा ही ऑर्डर ऑलरेडी आमचे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन हेंच्यांनी ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड आसा। देर आर अप्रॉक्सिमेटली 5 कॉन्ट्रॅक्टर्स ऑन बोर्ड आसा। त्या खातीर फॉर्म भरून तेंच्या कडेन पावले काय रोखडे टॉयलेट जे आसा इट इज ऑलरेडी कन्स्ट्रक्टेड टॉयलेट थंय पावतले। त्या खातीर आमचो टार्गेट आसा की 31 ऑगस्ट पर्यंत गोवा जे आसा ओपन डेफिकेशन फ्री जावचे, हो आमचो टार्गेट आसा। त्यानुसार आमी पावलां जे आसा उचलतले। पयलीं कितें रेट्स आसल्यो त्यो? पयली रेट्स थोड्योश्यो 10,000 रुपया आशिल्ली, मागीर 10,000 आनी 5,000 रुपया अशे 2 रेट्स आशिल्ले, बट ते आमी लोकांक थोडोसो प्रॉब्लेम जाता म्हणून रिवायज केली। अंडर हेल्थ एक्ट आतां पर्यंत फक्त वॉटर आनी हे आशिल्ले इलेक्ट्रिसिटी आशिल्ली, बट फर्स्ट टायम वी आर टेकिंग आमी अमेंडमेंट येता ते असेंब्लीन हाडटले की सिवरेज जी आसा CO लायन जी आसा प्रत्येक फावटी घालपाक खूब कडेन प्रॉब्लेम येता। अंडर हेल्थ एक्ट येता ते असेंब्लीन तो अमेंडमेंटूय करतले आनी CO लायन्स हाच्या खातीर कनेक्शन दिवपी हेजे हेल्थ एक्टाच्या अनुसार अमेंडमेंट जातलो। फोर्थ इश्यू जो आसा हो गोवा मायल्स ॲप बेस्ड टॅक्सी, हाजेर आमी पळयता की फर्स्ट टायम आमच्या टुरिजम कॉर्पोरेशनान फाटले फावटी ॲप बेस्ड टॅक्सी ही येता त्या टुरिस्टा खातीर, आमी येता तो टुरिस्ट हो अतिथी देवो भव म्हणटा आसत जाल्यार ताका बऱ्या रेटीर टॅक्सी मेळची। हे पूर्ण जगभर जे आसा हे सगळी कडेन ॲप बेस्ड टॅक्सी हाजेर ह्यो चलता, अदरवायज मिटर बेस्ड आसता। फक्त गोवा हे एकूच राज्य आशिल्लें ज्या जाग्यार नाशिल्लें, त्या खातीर आमी फाटले फावटी जी ॲप बेस्ड टॅक्सी सुरू केल्या ती ॲप बेस्ड टॅक्सी जी आसा जरी तांकां फुल्ली प्रोटेक्शन जे आसा हे ॲप बेस्ड टॅक्सीजांक दितले। आयच्या तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान ज्यांच्यो टॅक्सी आसा तेंच्यांनी ॲप बेस्ड येवचे तांकां रिक्वेस्ट करता, आनी ॲप बेस्ड टॅक्सी कोणीच विरोध करचो न्ही। टॅक्सी एसोसिएशनां आनी जे कोण आंदोलन करता तांकां म्हजी रिक्वेस्ट आसा तांच्यांनी पयलीं एकदां ट्रायल बेसिसचेर तरी टॅक्सी ॲप बेस्ड टॅक्सी गोवा मायल्सा कडेन रजिस्ट्रेशन करून एक 15 दिसाचो किंवा 1 म्हयनो पळोवचें आनी ताज्या उपरांतूच आंदोलन करचें जर बिझनस जायना जाल्यार। कॅबिनेट कलीग सगळे हेंच्यांनी ॲप बेस्ड टॅक्सी जी आसा हेका पूर्ण गोंयकारांनी सपोर्ट करपाक जाय ह्या मताशी आसा, आनी लागले जाल्यार तेजेर येता तेन्ना आमी असेंब्लीन म्हणजे तशा पद्दतीचो अमेंडमेंट मूव करचो पडलो आसत। म्हणजे तांचें म्हणणें आसा एक पयलींची 2-3 सर्कुलर्स आशिल्ली गव्हर्मेंटाची, ताजेर नवीन अमेंडमेंट सुद्दां करचो पडलो आसत जाल्यार येता ते असेंब्लीन ताच्या खातीर नवीन अमेंडमेंट होय बी मूव जातलो।